सोगली बिरावया, गायन घेऊया 1-2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या, तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या, एकाच मोना एकाच काळजा, तुझे मुखार आमी येता, एकाच मोना एकाच काळजा, तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यांची जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बोनकुणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना आमचे मुखार 2 वाटो आसतात. तांतली खंयची एक विंचून काडूंक आमकां सत्य आसा. एक वाट जिविताच्या उंड्याची गोठाय घेवन मुखार वचूंक, वो दुसरी वाट जिविताच्या गोडीतांतल्यान गुणगुणून पळून वचूंक. आयच्या सेवा धर्मांक शुभ वर्तमानांतलो हो विशय आमी काडला. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगलीं म्हजेशीं येतात. जेजू लागीं आमचो संबंद आमकां बळ दिता. बापाचें आयकूंक आनी शिकूंक आनी जिविताच्या आडकोळींक काळजीदारपणान फुडो करूंक. आयज आमी बोनकुणीच्या वावराक भेटयलेलो आयतार पाळटां. जेजूचेच गोठायेन बोनकुणींत आसलेल्या भावा भयणीच्या निशेल्ल्या काळजाक आमच्या मागण्या, त्यागा आनी मोगा वरवीं धीर आनी आदार जावं. आनी तांणी जिविताच्या उंड्या वरवीं आपल्या जिवितांत येतोल्या कोश्टाक फुडो करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागुया. तशेंच तांच्या कुटुंबा पासत मागून संतोशान ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाच्या भावा पिढीनो, देवाचें उतर आयकूंक आमी एक भशेन देव मंदिरांत आयले. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान देव आमचे लागीं उलयता, आपल्या उतराची घोटाय आमकां दिता. जाल्यार सदांच ताचो ताळो आयकूंक आमच्या जिवितांत गुणगुण नासतना सदांच बऱ्या जिविताचीं पावलां मारूंक देवाचीच कृपा ह्या पवित्र बलिदानांतल्यान आमकां मागतना आयज आमी बोणकुणींत आसलेल्यांचो दीस समरोपता. जाल्यार ह्या बोणकुणींत एक भशेन आपले दीस सारतात. ताणें आपल्या जिविताची नवसन्नी करूंक बरीं जिविताचीं पावलां मारूंक तांचे खातीर मागतना जायतीं जाणां तांकां आदार सहकार करतात. देवान ह्या वावरांत तांकां सदांच सहकार दिवंक आनी सगलें बरेपणां तांच्या जिवितांत फावो करूंक देवा लागीं खतखत्यान तांचे खातीर मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वाट घेतना देवाचो ताळो जायते पावटी कानार सादला. तो चितान आयकून काळजान बाळगून धरून जिविताची नवसनी करूंक जायते फावटी चुकले. असल्या आनी सबार चुकी खातीर देवा लागीं बोगसणी मागूंक आमी दरेकलो तयार जावया. आनी बोगसणेच्या मनान सगलीं बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोपविदार देवा आनी तुमकां हांव पाव पयलो. म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागवत सदांच मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव पाव पयलो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, sumia kaklut kor, kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut
आमकां जिविताचें रेडें फावो केलां तशेंच देवान हो नवो दीस आमकांय फावो केला देवान राखल्यान सांबाळल्यान आनी देवाची बरेपणां जायती फावटी आमच्या जिवितान आमी अणभवली जाल्यार सगळे बरेपणा खातीर देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर म्हणया महिमा देवाक उंचोरगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवीदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता सोम्या देवा तूं देवाची शेळी तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. आयचे मिस्ताचें बलिदान चिंतेसा दिनवासनेच्या मनान भेटयता निकोल वास जावं तें देवाक दिनवासतना ताचे बरोबर आमचे दिनवास आमच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक आठवया. तशेंच आयचे दिसा आपलो जल्माचो काजराचो वाशीर समृपता तांचो उगडास करून तांच्या जिविताचेर देवाचो सुभा आशिर्वाद मागुया. आमी दर एकलो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदान वाट घेता. ह्या वेळार आमची खासगी मागणी आमची गरजो बाबार्थान देवा थंय उबारुया. प्रार्थुया. सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिव. तुवें आमकां तुजें भुरगीं केलें त्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी चडोवशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट चलून अरण्यांत गेलो आनी एका रोता झाडा खाल बसलो आनी आपल्याक मरण आशेवन ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां पुरो म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदार न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा. ताणें भोंवती नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पडयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक एक पावट परत आयलो आनी ताका हात लावून ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटोच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे घोटायेन 40 दीस आनी 40 रात होरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. आनीक एक पावट म्हणुया. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक गोडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदता. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवाडटा. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात.
तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवाळलो. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बागयोन पावलोन एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्यांक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां खुणावून दवरल्यांत. सगळी उत्सामोळाय, राग, क्रोध, चाडयो आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकाक ताय दोयाळ आनी काकलूतपण जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बोगशिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत पळमळाचें देणें आनी योद कसो आपणाचेंच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाचे ओपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हांव स्वर्गांतावन देंवलोलो उंडो अशें जेजून म्हणलें देखून जुदेव लोक ताचे गुणगुणूंक लागलो. ती म्हणटाली, जुजेचो पूत जेजू तो होच न्हय. ताच्या आवय बापायक आमी वळखताव न्हय. हांव स्वर्गांतावन देंवलां अशें ताच्यान कशें म्हणूं येता. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, तुमचेच मोदें फुतफुतूं नाकात. म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवन करतलो. ती सगळीं देवान शिकयलोली मनशां जातलीं अशें प्रवेदेच्या बरोवपांनी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवातावन आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणेचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो.
तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो आनी ती मरून गेली, पूण हो आसा स्वर्गांतावन देंवलेलो उंडो. कोणूय तो खायत जाल्यार मोडचो ना. हांव स्वर्गांतावन देंवलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो, आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो, तो म्हजेंच मांस. तेन्ना सुदैवा मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावूंक कसो दितलो रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचेर नियाळ करतना एका तरणाट्याच्या जिविताची कथा तुमचे नदरे मुखार दवरता. हो तरणाटोकूय आपल्या जिवितान रिलिजियस लायफ आपणाक सोदतालो एक म्हत्वाची जावंक ताची आशा जावन आसली. आनी हाका लागून खंय एका मोठांत एक भाशेन भितर सरूंक एक सिमनार कशी जाय मोठांत एक भाशेन भितर सरूंक ताका एक भाशेन सदांच आवड आसली. कित्याक कितें आपणाक सोदतालो रिलिजियस लायफ. आनी ताका लागून खंय ताणें आपलो निर्णय एक भाशेन घेतलेलो तो आपल्या जिवितान साकार करूंक चड शेवटी तो एका मोठान भितर सरलो. आनी ह्या मोठाचे दोन मुखेल कायदे जावन आसले, ते म्हणजे पयलो कायदो सायलन्स, ओगेपण. ह्या मोठान भितर सरलेल्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितान ओगेपण सांबाळूंक जाय आसलें दोन दिसा. आनी दुसरो कायदो ह्या मोठाचो जावन आसले, ह्या तरणाट्यांक खंय वर्साक एकूच फावटी एक संदी मेळटाली खंय 3 उतरां उलोवपाक. तांचो वडील आसलो, इन्चार्ज आसलो, तो तांकां आपोवन व्हरतालो एक तरणाट्याक आनी एक भाशेन तांकां एकूच एक भाशेन संदी दितालो, ती म्हणजे 3 उतरां उलोवपाक. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या तरणाट्यान खंय हें रिलिजियस लायफ आपणायल्या उपरांत, ह्या मोठान भितर सरल्या उपरांत, 1 वर्स सरल्या उपरांत ताका ताच्या वडिलान जावं इन्चार्ज आसलो ताणें आपोवन व्हेलो खंय. आनी ताणें म्हणलें खंय, तुजो वेळ वो, हें वर्स तुवें हांगासर सारला, तुज्या जिवितांत कितें बरेंपण आपणायलां, कितें तुज्या जिवितांत मेळ्ळां तें 3 उतरांनी सांग. तेन्ना पयल्या वर्साक ह्या तरणाट्यान ही संदी मेळ्ळली ती पळोवन 3 उतरां हेंच्या मुखार दवरलीं आनी म्हणलें खंय, द फूड इज बॅड. कितें जेवण आसा तें बरें न्हय हांगासर. म्हाका जेवणाची वीट आयली. फूड इज बॅड. हें पयलें उतर ह्या तरणाट्याचें पयल्या वर्साक. ह्या तरणाट्यान खंय फुडें पावलां मारलीं, दुसरें वर्स सोंपलें खंय तरणाट्याचें. सेम थींग ह्या तरणाट्याक एक भाशेन आपोवन व्हेलो खंय ताच्या इन्चार्जान आनी म्हणलें खंय, ह्या वर्सा तुवें ह्या वर्साक 2 वर्सां जालीं तुजें, दुसरें वर्स सोंपलें तुजें जाल्यार 3 उतरां तुजीं सांग. आनी तेन्ना ह्या तरणाट्यान अशें म्हणलें खंय, कितें कितें म्हणलें आसतलें, द बॅड इज व्हेरी हार्ड. जी खाट हांव न्हिदतां ती खाट सारकी हार्ड, कांय ना, म्हाका दुखता, हार्ट बीन दुखोन येता, म्हज्या न्हिदूंक जायना त्या खाटीर. आनी तुवें म्हत्वाची जिवीत सोडून वेतलो म्हूण कित्याक? तुज्या जिवितांत सदांच तुवें 3 वर्सां तुवें काडलीं हांगासर, तुज्या जिवितांत कितेंच बरेंपण तुवें चाखूंक ना. एवरी इयर तुका आपोवन हाडलो, 3 उतरां सांग म्हणलीं, तेन्ना सगळें तुज्या जिवितांत कितें पळयलें तुवें? नॅगेटीव. तूं पॉजिटीव पळोवंक विसरलो. जें कितें बरेंपण हातूंत मेळ्ळलें तें तुज्या जिवितांत तूं नियाळूंक विसरलो, पूण सगळेंच तुज्या जिवितांत तुवें एक भाशेन नॅगेटीव अणभवलें, तेंच तुजे नदरे मुखार तुज्या जिवितांत तूं घेवन रावलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें सांगूंक सोदतां काय? आयच्या वाचपाचेर नदर घातली जाल्यार, पयल्या वाचपाचेर आनी शिव मत्माचेर नदर घातली जाल्यार हेंच आमचे नदरे मुखार दवरलेलें आमी पळयता. जेजू आयच्या शुभना पयलींच उतरां म्हणटा, हांव तो स्वर्गांतावन देंवलेलो जिवो उंडो, हांव तो जिविताचो उंडो. जायतीं जाण ताचेर हें आयकून गुणगुणटात, ताच्या आवय बापायचें नांव एक भाशेन काडटात वयर, हो हाचो झुजेचो पूत न्हू, हो मारयेचो पूत न्हू, हो जिविताचो उंडो आमकां कसो दितलो, हो स्वर्गीचें खाण आमकां कशें दितलो, ताचे गुणगुणटात, उलोवपाक लागता.
आयच्या पयल्या वाचपाची नदर घातली जाल्यार एलिजा प्रवाद्याची खबर आमी आयकल्या. एलिजा प्रवाद्याच्या काळार खंय जेजेबेल ही राणी जावं आहाब राजा लागीं लग्न जालोली आनी हाका लागून ही राणी सगळ्या परस कितें वायटूवी आनी ताका लागून जायत्या जाणांक तिणें त्रास दिलोले आनी कुड्ड्या देवांक बसताली ती आनी हाका लागून एलिजा प्रवाद्याकूय ती जिवेशी मारूंक सोदताली. असल्या वातावरणाक एलिजा प्रवादी पळोवन भोंवता, धांवता, आपल्याक जीव नाका, कांयच नाका म्हणटा तो. एक भाशेन निराशी जाता आपल्या जिवितांत. जें बरेंपण देवा कडच्यान ताणें अणभवलें तेंच एक भाशेन संकश्टा वेळार तो विसरता. पूण ह्या पळून वचपाच्या कारणान जावं ह्या पळून वचपाचे वाटेन कोण आसा ताच्या सांगाता? कोण आसलो? देव. देव ताका ह्या वाटेक 40 दीस 40 राती आपलें जेवण खाण दिता, उदक दिवन ताची पोटाची भूक भागयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तिनूच वस्तू आमच्या नियाळाक घेवया. पयली वस्त आमच्या कुटुंबीक जिवितांत. आयज तुमी वाडलेलीं आसात, तुमची आवय बापूय सोंपल्यांत आसतलीं थोड्यांची, थोडीं तरणाटीं आसात, थोडीं भुरगीं आसात हांगासर. आमचें कुटुंबीक जिवीत आमी कुटुंबान जियेता. जायते फावटी आमी कितें करता काय? बरें मेळ्ळलें आपणायता काय गुणगुणटा काय सदांच आवय बापायचें म्हजे लागीं हें ना तें ना, म्हज्या आवय बापायनी हें म्हाका धरूंक ना तें म्हाका धरूंक ना. पयले सुवातेर म्हणटलो तुका जें जिविताचें देणें आवय बापायन फावो केलां न्हू, 9 म्हयने तुका त्या आवयन कुसप्यान सांबाळला न्हू आनी ह्या संवसारान जल्म काडला न्हू, त्या खातीर देवाक दिनवास. तेच परी आवय बापायन कुटुंबान तुका वाडोवंक जाय तें एक भाशेन तोकस घेतला, जाय तें बरेंपण तुज्या जिवितान शिपडायला, तुका शिकपाक आदार दिला, तुका न्हेसपाक आदार दिला. ह्या दिसांनी कुटुंबान जियेतना जेवण खाण जावं सगळें तुजे खातीर करतात. पूण जायते फावटी कितें करतात आमी? कितें मेळूंक ना, कितें आवयन बापायन म्हजे खातीर करूंक ना ताचेर आमी लक्ष घालता. पूण जें कितें केलां, जें कितें म्हाका मेळ्ळां आवय बापाय कडच्यान जावं कुटुंबांतलें जें कितें मेळ्ळां ताचेर आमी जायते फावटी गुणगुणटा. जाल्यार कुटुंबीक जिवितान म्हाका आवय बापूय दिल्या, म्हाका भाव भयणां दिलां, हें कुटुंबीक जिवीत म्हाका दिल्ल्या खातीर देवाक दिनवास दिया. जायतीं जाणां खंय आसात? अनाथ आश्रमांनी दीस सारतात, जायतीं जाणां जाणट्याच्या घरांनी दीस सारतात. पूण म्हाका कुटुंब दिला, कुटुंब फावो केलो. जाल्यार ह्या खातीर पयले सुवातेर गुणगुणचे परस देवाक दिनवास दिया आमच्या कुटुंबाच्या जिविताच्या देणये खातीर. दुसरे सुवातेर पवित्र सभेंत. पवित्र सभा आमकां सदांच आदार दिता. मोरो तें जावं एक भाशेन जल्म तें मोरो पर्यंत आमच्या जिवितान जायतें बरेंपण आमच्या जिवितान शिपडायता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर पवित्र मिसाची भेट याज्ञिका उद्देशी जावं पवित्र सभे उद्देशी आमकां फावो जाता. 2 दिसा मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना ह्या जिव्या जेजूक उंड्या रुपान शिवूंक आमकां भाग मेळटा. आमकां पवित्र सभा साक्रामेंत दिता, पवित्रतायेन वाडयता, जावं देवाच्या उतराची मोडणी करून जिविताचीं पावलां मारूंक आमकां आदार दिता. पूण जायती फावटी कितें करतात आमी? पवित्र सभा आमकां कितें मेळटा काय? आमकां इगोजेंक गेल्यार मिसाक गेल्यार कितें मेळटलें काय? जायती फावटी क्वेश्चन मार्क. ताका लागून म्हणटा जें कितें तुज्या जिवितान पवित्र सभेन दिल्लें आसा, तुज्या पवित्र सभेंतल्यान तुका कितें मेळटा त्या खातीर सदांच देवाक दिनवास. नेगेटीव जायती फावटी चिंत्ता आमी. बी पॉजिटीव ऑलवेज. आनी तिसरे सुवातेर म्हणटलो तिसरी वस्त तुज्या खासगी जिवितांत आयज नदर घाल. पर्सनल लायफ. देवान तुका जायत्या देण्यांनी जायत्या गुणांनी भरलेलो आसा. तेच परी तुज्या जिवितांत 2 दिसा पावल मारतना देव तुका राखता, सांबाळटा. तेच परी मोगाच्या भाव भयणीन हांव म्हणटालो ऑर्डर, तुका देवान अनाथ सांडला काय? तुका देवान आवय बापूय नासतना दवरला काय? तुज्या जिवितान जेवण खाण दिवंक ना काय? देवान दिला. 2 दिसा देव जायतें म्हाका खासगी जिवितांत जायतें बरेंपण फावो करता. ह्या खातीर सदांच देवाक दिनवासतलो आसा, गुणगुणटलो जायनाका. जायते फावटी कितें म्हणटा, आवय तेका बरें दिलां, तें बरें न्हेसता, तें बरें दिसता चोवपाक. पूण तुका देवान जिविताचें देणें फावो केलां आनी तुकाय दुसऱ्या गुणांनी बोल्ला आसतलो. जाल्यार सदांच तुज्या जिवितान जें कितें बरेंपण तुज्या जिवितान खासगी जिवितान मेळ्ळां तें सदांच देवाक दिनवास.
नेगेटीव जातलो, थॉट्सूय नेगेटीव जातले आनी जिवितूय नेगेटीव जातलें. हांव सदांच म्हणटा कोणी म्हजे लागीं आयलो जाल्यार तूं जेन्ना नेगेटीव चिंतता तुजें जिवितूच नेगेटीव. तूं जेन्ना पॉझिटीव चिंतता तुज्या जिवितान तुजें जिवीत सदांच पॉझिटीव जावंक पावता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो त्या तरणाट्याचेर नदर घालुया. त्या म्हत्वाच्या जिवितान गेल्लो तो रिलिजियस जावपाक. जिवीत कितें जालें सदांच नेगेटीव. बरेंपण पळोवंक विसरलो तो. आपल्या जिवितान निराशी जावन सोडलें ताणें. आमचें जिवीत असलें करचें न्हय, पूण सदांच जें कितें म्हाका मेळ्ळां देव कडच्यान त्या खातीर सदांच दिनवाशी मनान उपकाराची जावं देवाचीच कृपा आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान देवा थंय आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आमेन. हे वेळार सगळीं आमी उबी रावया. देवाचेर बाबाट धरून ही जिविताची यात्रा सदांच आमी चलता. देव आमच्या सांगाता आसा. देवाच्या उतराचेर घोटायेन आमचें जिवीत एक भाशेन जियेता. जाल्यार आमकां आशिल्लो तो बाबाटी गुटांतल्यान उद्गारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत्मंता देवा, सर्वोपकार त्या बाबा, सरकाराने विचार रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताचे सुद्धा आमच्या सुमिया जो पवित्र आत्म्यावरवीं करबी समावलो हांकार मरिताय सोलमलो पोस काल ताणें कोस सुचले ताका कुसार चडलो तो मेलो अंतकानिकी पिलो तो मल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीव जाला स्वर्गात चडलो सर्वोपकार देव बापाच्या बसला तुवें तांचे मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या Catholic Sube, भक्तांचे सेक्तात, पातचे भक्तसणी, कुडीचे जेवण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार काय आमची मागणी, आमची गरजो भावार्थान देवताय उबारली. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रश्नाक आनी आडकोडींक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण बाबा दवरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोणी कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेन्ना एका मनशाक बोणकोण फावो जाता तेन्ना ताचें जिवीत निराशी जाता. असल्या वेळार जेजूच्या मासा रक्ताची घटाय घेवन बापाच्या मोगाचे नियाळ करून तांणी आपल्या जिवितान शांती समाधान हाडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे बोणकोणींत वाड करतेल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलिंटियर्सांक तांणी आपली सेवा जेजू भाशेन काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन करूंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्गींच्या बापा खालतिकायेन विस्वासान आनी भावार्थान केल्ली ही आमची मागणी आयकून घे. सदांच आमच्या जिविताची यात्रा ह्या संवसारांत चलतना जावं सदांच गुणगुणटली न्हय, पूण जिवितान जें कितें आमी बरेंपण आपणायलां तें बाळगून धरून सदांच तुजे उपकार आठयतलीं. जावं आमच्या आवय बापाय खातीर दिनवासतलीं जावं तुजी कृपा तुजी मस्त आमकां दर एकल्याक फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सोर्या बरोबर आदाराल घालुया आमचे कोश दुःखानी वाव फामील सोयरी मोनी सगळो संसार घालुया आमच्या दुःखाचे तेंबे दोरुया आमच्या काळजाचे आवडे उन्या सोर्या पोरी आम्ही सगळे दुनिया गाले भेटेल तुझे दोळे म्हजे मुखार पावपणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतो असलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नव्या पवित्र बीच्या दवा सर्वेस्पोर मान घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची तेणी तुजे काकलुतीन तूं आमच्या हातांनी घालताय तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मोईपासान मानून घे ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पराक वागतां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओयोशी आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा सरकारी आनी सरतें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या सलमान दिलो आमकां ताणें सल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कोश्टा मदना वरवीं सडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जन्मपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगल्या देवतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarato sorvespor tu Surgani संसार बोलला तुझ्या वैभवान उंचोकी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचोकी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासी ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी खोरेचें रोग पातकाचे मोगसुनी मेलच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बापा जेदूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडां रको शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलिप नेरी आमच्या कोणी बापा आनी सगळे यात्निकी फॉर्का बरोबर तिका प्रिती मुखान वाडय पुनोवचनपणाचो बरोबस तरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या गोडच्यांचे अदीक करून ह्या पेस्पिडेक लागून सोपून गेल्ल्यांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची ह्या वेद ही भोंवतणी सोमलोलेची वेल्ले गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबाची दया कर म्हूण तुजे लागीं मागता आक्वा मारी त्या मागीर सांगाती बागून सुचे मारयेचो पोती बागून दोमदोतां बागून सेबास बागून फ्रांसीस शावेर आनी सर काळी तुका मानवलेन त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाट दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे सुवरवे त्याचे सुसंगता त्याचे सुथाये पवित्र आत्म्याच्या एक पडन सरपोत वेधार बापा सरपंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजूंचे कडल्यान मागणी करूंक वेतना सदांच आमच्या जिवितान मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक सदांच उपकारी आसूं तशेंच आमच्या भाव भयणीच्या उपकारांत आमी आसूं ताणें केल्ल्या मागणेंतल्यान देवाची कृपा देवाची मोसत आमकां दर एकल्याक मागून सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचें चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पळोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबडणारा जेजू क्रिस्ताचें एक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवोतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हणलें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं सोची येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांत आमेन सोम्याची शांती सरंकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक माय मुखान आमी शांती दिवया देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूट कोर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रकोत आमी शिवंक वेता ती आमचेर सोडटी आनी खास ताडीन आसूं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तुजेंच कुडीक भलायकी आनी कोत आमच्या संगता सदांच आसतलो आनी आमकां एक भाशेन ह्या उंड्या रुपान घोटाय दितलो तो जेजू ह्या वेळार तुज्या म्हज्या काळजान ह्या उंड्या रुपान येवंक आशिल्लो इतो काळजान भावार्थेन जेजूक आपल्या काळजान शेवतात ती सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुजी म्हजी भितर येवची म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कमिण्यावा खातीर मागणें मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां ह्या घोडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां
आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जिवूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भागून फ्रांसीस शाबराचे मौसुदीन देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया F12. देवा मंदिरांतली आतां कुशाकार जावन देवा शांतीन भायर सोरून घरा वेता. हालेलुया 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 हालेलुया. एकठांयचे आमी वांटून घेतला उरलो सोरो. एकाच ताळ्यार आमच्या देवा कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशालकार जावन देवा शांतीन भायर सोरून घरा वेता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.